नमस्कार, हाँ प्रसाद शशिकांत गांवकर सांगे कॉन्स्टिट्युएंसी 39 सांगे या कॉन्स्टिट्युएंसी काँग्रेस पक्षाच्या तिकीटाचेर 2022 जे इलेक्शन आसा या इलेक्शनाक आज आमी उबी रावल्लेकडे आसा. एक इलेक्शन म्हणले की एका कॅन्डिडेटाचे एका आमदाराचे एक जे ओवरऑल सर्वांगीण आमदाराचे बद्दल एक माहिती असप हे खूप गरजेचे आसा. आणि त्याका लागून आज तुमकां मुद्दम करून माझा जो बॅकग्राऊंड असा खरं म्हणजे गेले 5 वर्सांक इंडिपेंडंट म्हणून तुम्ही आमदार म्हाका निवडून दिलो, पण तरी सुद्धा आज परत एकदा तुमकां सगळ्या मुखार जे आमचे नवे वोटर्स आयल्लेकडे आसा आमचे सांगेचे सगळे भाऊ भयणी आसा यांचे कडेन हांव एक परत एकदा एक ल्हानसो म्हाजो संवाद साधपाचो प्रयत्न करतां, जेतूंतल्यान म्हजें जें आयुश्य आसा म्हजी जी ही जीण आसा ती कशे पर्यंत फुडें वचपाक फुडें पावली. आनी तुमच्या सगळ्यांच्या हातभारान आयज ह्या सांगे मतदारसंघाचो 2017-22 आमदार म्हणून इंडिपेंडंट रावलो आणि परत आता काँग्रेस पक्षाच्या अंतर्गत काँग्रेस पक्षाच्या पार्टीच्या अंतर्गत आम्ही इंडिपेंडंट जे इलेक्शन असा 2022 ते करपाक फुडें सरलेले असा. म्हजो जो जन्म असा तो 1976 उंदरणा ह्या गांवांत झालो. स्वर्गेस्त म्हजे बापूय जे आसले शशिकांत शिवागांवकर हे एक शेतकरी आणि शेतीतल्यानच खंय तरी आपल्या संवसार साठून फुडें पडिल्ले. आयज थोडीफार म्हज्या बापायचे जर हांव हिस्ट्री सांगत जाल्यार पयली जेन्ना आमचो उंदण हो गांव आशिल्लो व उंदण गांव आमचो साळुलीचे डॅम जेन्ना जालें आनी त्या साळुलीचे डॅमा भितर सबमर्ज जालो आनी थंयच्यान आमचें जें कुटुंब आशिल्लें सादारण 27 गांव सुमार हितून भितर सबमर्ज जालें आनी थंयच्यान जें आमचें कुटुंब आशिल्लें हीं सगळीं कुटुंबां वाडें आनी बाल्कनी भागां भितर स्थलांतर जालें. त्या वेळार बापायन थोडो विचार केलो की त्या वेळार थोडीफार आमची जमीन थोडीफार जायदाद आशिल्ली, पण त्या वेळार त्यांनी बुडपाक गेले कारण आमकां दुसरे कांयच पर्याय नाशिल्लो. बापूय एक शेतकरी वर्गाचो आनी सरकारान दिल्ली जमीन 10,000 स्क्वेअर मिटर हातूंत भितर हें सगळें करप म्हणजे तांकां ती तितली हें नाशिल्ली. ताका लागून तांणी आपल्या स्वताच्या खर्चान त्या वेळाचेर कशें जाता त्या पर्यंत देवळामळ मळकणे ह्या गांवां भितर ल्हानशी प्रॉपर्टी आमच्या एका भाटकाराकडच्यान घेतली प्रसाद मळकणकाराकडच्यान. आनी त्याच बरोबर जेन्ना हें हांगा हळूहळू करून आपलें प्रस्तावीक बसून घेतलें ल्हान ल्हान हें करून ल्हानांतल्यान व्हड जावपाचो प्रयत्न केलो, ज्या वेळार आमी हांगच्यान ह्या मळकणी गांवांत ल्हानांतले व्हड जाले, शिक्षण म्हाजें जेन्ना शाळेंत चालू जालें शिक्षणीक जाले नंतर ताजे नंतर आमचें स्कुलींग केलें आनी स्कुलींग करून जेन्ना कॉलेज जेन्ना आमी डिप्लोमा करताले त्या वेळाचेर बापूय एक्सपायर जालो आनी ताका लागून स्कुलींग खंय तरी आमचें कमी पडलें कमी उरले कडेन आसा. सादारण 2004 जेन्ना पयली जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन आशिल्लें बाळी ह्या जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन आमी कॉन्टेस्ट केलें आनी थोडेशें मतान आमी त्या वेळाचेर भायर पडले. ताजे नंतर आमी 2007 परत सरपंच म्हणून मळकणे पंचायतीचे आनी तशेंच पंच सदस्य म्हणून काम केलें. 2000 सादारण आमकां 7 नंतर यूथ प्रेजिडेंट म्हणून काँग्रेस पक्षाच्या अंतर्गत आमकां काम करपाची संदी मेळ्ळी. ते आसतनाच 2009 परत आमकां जिल्हा पंचायत म्हणून आमी काम करपाक संदी मेळ्ळी. जिल्हा पंचायतीचें आमी इलेक्शन केलें तातूंत भितर थोड्याशें मतान आमी परत भायर पडले. तरी सुद्दां न हारता म्हणटा न थांबता म्हणटा अशें करून आमी परत 2012 इंडिपेंडंट इलेक्शन कॉन्टेस्ट केलें आनी इंडिपेंडंट इलेक्शन कॉन्टेस्ट त्या वेळेचें करपाचें कारण इतलेंच की काँग्रेस पक्षाच्या अंतर्गत त्यांनी त्या वेळेची तिकेट दिवपाची आसली ती दिवपाक नाका जालें ना आनी तांणी हो जो मतदारसंघ जो आसा तो काँग्रेस पक्षांतल्यान NCP कडेन डायवर्ट केलो आनी ताका लागून त्या वेळेची तिकेट खंय तरी हात भर पडली. 2017 परत अशीच एक गत जाली आनी तेन्नाय परत जालें, पूण 2017 हातूंत परत इंडिपेंडंट रावन आमदार म्हणून ह्या भागा भितर आमकां तुमची सगळ्यांची संद घेवन सगळ्यांची आशिर्वाद घेवन काम करपाची आमकां एक संद मेळ्ळी ही खूब ती खंय तरी मना कडेन हें दिसता. आयज 5 वर्सां सोंपत आयिल्ली कडेन आसा आमदार म्हणून आनी 5 वर्सां सोंपता आसतना परत एकदां जेन्ना इलेक्शनां वता म्हज्या लोकांचेर म्हजो पूर्ण विश्वास आसा. हें सांगता आसतना इतलें सांगूं सोदता तुमकां की जेन्ना जेन्ना समाजा भितर काम करपाची संद आमी आमच्या हातांत आयली आज चड करून हेल्थ डिपार्टमेंट म्हणजे हेल्थाच्या जी हेल्थाक जे आमी निगडीत जे विशय आसा ते खूब करून आमी काळजांतल्यान घेतात खुबशे करून कारण आमकां तुमी पळयल्ले कडेन आसा की जेन्ना आमी म्हणटात की हेल्थ म्हणलें की प्रामुख्यान हांव जेन्ना खंयच्याय विशयाचे कोण जर बरो ना जायत जाल्यार ताजे फुडें पयली धांवपाची संद म्हाका मेळ्ळी कडेन म्हणजे हांव ती घेतां कारण त्या मनशाक जर खंयच्यान आमकां बरें करपाक मेळटा जाल्यार ताका फाटीं फुडें सरचीन अशें म्हणटा आमी. आयज म्हजी सुद्दां आयुश्यांतली सादारण आतां 45 इयर्स कंप्लीट जालीं, पूण म्हजी सुद्दां आयुश्यांतली जर ल्हान ल्हान तर अशी टायम जर काडीत जाल्यार ऑलमोस्ट 5 ते 6 वर्सां हांवें हेल्थाच्या हातूंत भितर घातले कडेन आसा. हांव कित्याक मुद्दम सांगूं सोदता कित्याक आरोग्य आमचें आयज जर घड उरता जाल्यार आमच्या लोकांचे हेल्थ जर सारकें उरत जाल्यार आमकां सगळ्यांक फुडें आमकां हें करूंक मेळटा आनी ताका लागून आयज हेल्थाक आमी खुबशें प्राधान्य दिल्ले कडेन आसा. हें सगळें करता आसतना सांगे मतदारसंघाचे ज्यो म्हाजी प्रामुख्यान ज्यो म्हाजी
हें आशिल्लो कितें मनांतल्यान जी कळकळ आशिल्ली म्हणजे करपा खातीर आनी गेल्ली 20-25 वर्सां ज्यो कांय निगडीत ज्यो आमच्यो विकास कामां जी उरिल्ली कडेन आशिल्लीं जावपाची आशिल्लीं ती खंय तरी कमी पडली आनी ती करपा खातीर प्रामुख्यान जी आमी हात घातले त्या कामाक खंय तरी म्हाका चालन दिवपाक मेळ्ळी हेज्या खातीर हांव तुमच्या खातीर सगळ्यांचें हें करतां. सो इतलें सांगूंक सोदतां की ज्या समाजकारणांतल्यान राजकारणाक वता आसतना म्हज्या आयुश्यान जो प्रवास आसले कडेन ह्या आयुश्याच्या प्रवासाक आमी केन्नाच कोणाक दुखयलें ना केन्ना कोणाक हें केलें ना. ज्या म्हजे पर्यंत कितें जाता तें आयज समाजाक दिवपाचें प्रयत्न केल्ले कडेन आसा आनी हाजे फुडें जेन्ना करपाचो जी संद म्हाका मेळटली किंवां करपा खातीर सदांच म्हाजो हातभार आसतलो आनी संद अशीच न्ही कित्याक हें म्हाज्या आयुश्याक निगडीत जाल्ले कडेन आसा तें करपाक आमी सदांच फुडें सरतले. काँग्रेसीचो आमकां अभिमान राखुया गोंयची आनी सांगेची शान आमचें मत प्रसाद गांवकाराक.